ऊस उत्पादक शेतकऱ्यांनी शुगर फॅक्टरीचेर धरणे आंदोलन सुरू केल्लें. आमी ऊस मारून जवळजवळ 7 ते 8 महिने झाले. आमकां फक्त 35% अमाउंट मेळ्ळा आनी 65% मेळपाचो उरला. आनी ताका लागून शेतकार हो कर्जबाजारी जाल्लो आसा. ताका लागून आमी धरणे आंदोलन सुरवात केल्ली. आनी धरणे आंदोलन सुरवात करतरी 1-2-3 तासांनी आमकां उपमुख्यमंत्री बाबू कवळेकार यांनी फोन करून आमची विचारपूस केली. तेन्ना आमी ताका सांगलें, बाबा अशी अशी परिस्थिती आसा, आमकां आज पर्यंत फक्त 35% पयशे मेळ्ळे आनी उरलेले पयशे मेळपाचे आसा. तेन्ना ताका लागून आमकां ते पयशे मेळ्ळे शिवाय आमी हितूंतल्यान कर्जबाजारांतल्यान सुटूंक शकना आनी आमकांय हातांत कांय उरना, कित्याक आमची उदरनिर्वाह तो उशेलाचेर डिपेंड आसा. तेन्ना तेणें आमचे कडेन बात करून सांगलें की आमी तोडणेची जी 600 रुपया अमाउंट आसा तो ह्या 8 दिसां भितर क्लियर करता आनी उरलेल्या पयशां खातीर आमचे मुख्यमंत्री बाब प्रमोद सावंत हांचे कडेन शुक्रार दीस तेणी अपॉयंटमेंट घेवन दिली आनी आमकां सांगलें इतल्याचेर हें सद्या स्थगीत करा. आनी आमी ठरयिल्लें आसा हें तेंचे कडल्यान शुक्रार पसून कितें जाता तें पळोवपाचें, नाजाल्यार फुडें आमची फुडली भुमिका घेवपाची. ह्या वर्सा कोरोनाचें वर्स जाल्ले कारणान आमकां महाराष्ट्रांतल्यान आनी कर्नाटकांतल्यान लेबर येवन आमचें हार्वेस्टींग करपाचें. तेन्ना हार्वेस्टिंगाचो ह्या वर्सा प्रॉब्लेम आसतलो, तेजेर आमकां सीएमा फुडें उलोवपाक जाय. जर हार्वेस्टींग जायना जाल्यार आमकां एडमिनिस्ट्रेटरान उतर दिल्लें की आसतो ऊस उबी उसाचे आपण पयशे फारीक करता म्हण. तेजेर आमकां सारकें आश्वासन जाय कितें म्हण ते 15 दिसांक, कित्याक आमगे आतां उसाचें कितलेशें काम करपा उरलें, आजून लोकांक सारें दिवपा उरलां, नवीन लावणी केल्या थोड्यांले तेंगे तें निवळ करपा आसा. तेन्ना आमकां ह्या शुक्राराक सीएमा कडच्यान कितें आश्वासन मेळटलें पळोवपाचें, तेच बरोबर फॅक्टरी ते चालू दवरतले काय बंद करतले हेजेर आमकां निर्णय जायो, कारण आमी सद्या हितूं आसा की ती अयना ह्या परिस्थितीन आसा.